तुमचे एक नॉर्थ गोवान एक काम उरलां, एक हायकोर्टान ऑर्डर केल्ली की दोन्ही झेडपीनी डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग, डिस्ट्रिक्ट मॅनेजमेंट समथींग DPC करचे म्हणून डिस्ट्रिक्ट प्लॅनिंग आनी फुडें कितें तरी आसा तेजे. आनी सावथ गोवान ताणी एक सुमार 300 कोटीचे प्रोजेक्ट तयार केल्ल्याचो, जितून वेगवेगळ्या पंचायतींनी कामां, जिल्ल्या पंचायतीची कामां घातिल्ली. पूण नॉर्थ गोवा आसा पळय न्ही, तेणें करूच ना तो रिपोर्ट. तो करूना म्हणजे कितें आसा, आमी तेगेर 2-3 मिटिंग्यो बी जाल्यो आमच्यो. आनीक प्लॅनिंग ते आमचो जी पाडन आसलो म्हाका याद ना तो आमकां सदांच तेगेर मार्गदर्शन करतालो. आतां लेख आमचे खंय ते लेखा संजय एकावंट्सान आसा. तुमी कित्याक करना तें सांगा. ना, आमी केल्ले ते. आनी ते खरें म्हणल्यार तुमी म्हणटा तशें ते करपाची गरज आसा. त्या प्लॅनिंगा प्रमाणे वचत न्हू जाल्यार खुबशे आनीक फुडें पावूंक शकता. 300 कोटीचे प्रोजेक्ट आसा जे तुमी घेवपाक शकता. म्हणजे सावथान 300, आय डोंट नो, तुमचे चड आसूं शकता केल्ले. तुमी घेवना. आमी घेवना. सो फेलियर तुमचे बॉडीचे अशें दिसना तुमकां? फेलियर अशें म्हणल्यार टायम मातसो म्हण आमी 2-3 मिटींग घेवन अशें ठरयल्लें बी, पूण ते फुडें व्हरपाक पावना. म्हणून एक चेअरपर्सन तो सारको आसचो अशें दिसना तुमकां? पयले कशें जाता पळय सांग, आयज सुद्दां ते आमचे कडेन फंड्स खूब आसलोच आनी ते हेतूंतल्यान सगळे आमी तेतून बिजी उरले. आनीकूय परत कामां करपा जाय आसलें. चेअरमॅन अशें बी म्हणून न्हू ते, पूण टायम दिवंक जाय आसलो तुमी म्हणटा तशें. तुमी पळयतात GNH.